काडला तेजेर खूब जाणांक लोकांक त्रास जाले. तुमकां दिसना की सरकाराचो व्हडलो स्कॅम कसो? स्कॅम हो आसाच. SIR जेन्ना हाडले 2000 जेन्ना जी नांवां आसा त्याच लोकांक कंटिन्यू करचे अशें म्हणून तेंच्यांनी प्रॉब्लेम हे हाडले म्हणजे एक कायदो हाडलो की SIRच्या नांवान लोकांची 2000 आसा ती नांवां आतां आसल्यारूच तेंची नांवां एड करपाची ना जाल्यार तेंची भायर मारपाची. म्हाका सांग SIRची तुमी हाडले ते हाडले तुमकां आतां जाय ते भायल्या लोकांक सरकारान भरले तेतून. आतां पळय BLO कामां दिलीं सगळीं चॅक करपाक कोणाचें आसा ना दारांनी वचपाक BLOक सगळ्यांक हें करून दिलें. तेतून कितें जालें तो जो घरान आसा तेजें नांव आसा आनी आसा जाल्यार 2000 तेजें जर ना तो 2015 घातला जावं तेणें 2010 घातला जाल्यार सांगता तुजें नांव घालूंक आमी शकना. अशें करूनय BLOन लोकांक त्रास केले आनी BLOन हो त्रास कित्याक केलो वयरसून दबाव आसल्या कारणान हो BLOन त्रास केलो काय BLOनी लोकांक त्रास केलो काय अशें दिसून येयलें. दुसरी गजाल आसा SIRच्या नांवान लोकांच्या नांवाची जिका जे लोक हांकां नाका तांकां भायर मारपाचें एक काम हेंच्यांनी वेवस्थीत सरकारान हें केलें की हे नांवां जीं आसा हो मनीस आमकां वोट करिना जावं हो आमकां पार्टीक सपोर्ट करिना हेका कसो भायर मारपाचें जर SIRच्या नांवान हेंच्यांनी भायर मारली. 2000 जेची नांवां ना आतां 2000 आज जो 18 वर्साचो भुरगो जालो तेजें 2000 नांव आसूंक शकता ना. थंयी तेज्या त्या भुरग्याक तुमकां सांगता 18 वर्साचो जर भुरगो नांव आतां घालता फॉर्म 6 भरून जाल्यार तेका हें हाड तें हाड तुज्या बापायचें 2000 नांव आसलेलें तें हाड आनी कितें हाड अशें करून सुद्दां हैराण करता. हे सगळें हैराण करून सरकार कितें दाखोवंक सोदता. हांव BLOक एक शिटकावणी हेज्या पयलीं BLOक हांवें शिटकावणी दिल्ली कितें म्हणून की तुमी जे पळय लोकांची नांवां आमदार सांगता म्हणून आनी खंयचो कोण तरी सांगता म्हणून आमदाराचे चमचे बी तुमी जर ताका भायर मारता तर तुमकां RTI जर मागोन तुमची पयली सर्वीस वयतली. हें हांवें पयलींच शिटकावणी दिल्ली. RTI जायते मागपाचें आसा कित्याक खुबश्या लोकांची अशीं नांवां हेंच्यांनी घटयल्लीं आसा आनी जो कर्नाटकाक रावता एकदां तेजें नांव भायर मारलें जाल्यार परत परत तेजें नांव घालपाक तेजो कर्नाटकाकूय तेजें नांव आसा काय ना अशें बी पळोवंक मेळटा की आसा काय ना अशी बोब मारता हांगासरल्यो गाडयो भरून भरून कर्नाटकाक वोटिंगेक गेले म्हणून मागीर आज तेंचे व्हेरीफाय करून तांकां भायर मारले जाल्यार ती गजाल वेगळी आसा. जरी तेंच्यांनी हांगा घरां बिरां बांदले सुद्दां ना जाल्यार ते थंयसर कॅन्सलेशन हाडपाचें आनी हांगा रजिस्टर करपाचें हें करिनासतना तांकां थंय घातल्या हांगाय घातल्या करून बेबे पळय आसा जांकां आपले फुडें इलेक्शनाची तयारी करपाची हें करता. गव्हर्मेंट सर्वंट मामलेदार डेप्युटी कलेक्टर हे बी तेंच्या दबावा खाली काम करता अशें बी आमकां दिसून येयलें. अक्षरशः लोकांक उतरां दिल्लीं आसा डेप्युटी कलेक्टरांनी मामलेदार वच रे आमकां कितें सांगता रे तुजें नांव हांगा ना जाल्यार आमी कितें करचें रे आमकां वोटींग घालतलो तो तूं हाडटलो मरे तुका जाय तो सरकार तूं निवडटलें मरे तुका जाय तरी आमदाराक निवड मरे. आमदाराच्या ऑफिसांसून जर ती पोडगी गेली म्हणजे नांव गेलें लिस्ट गेलें 2-2, 3-3, 2-2, 3-3 ते सोडोवपाक मात्र हे कलेक्टराक आनी डेप्युटी कलेक्टराक आनी हे मामलेदाराक अक्कल आसा कळ्ळें तुमकां न्ही. ही अक्कल आसा तांकां की ती 2-2 घालपाची आनी आमदाराक खूश करपाचें. हांव BLOक परत आनी परत सांगता की ही जबाबदारी खरें म्हणून जाल्यार BLOची. ही नांवां घालचे ना घालचे काडचे ते व्हेरीफाय करचे BLOन करपाक जाय. थोड्या BLOक अशें आहा जे जॉबाक आसा ते लोक मागता ते सरकार आनी MPTक धाडून दिवंक ना आनी ताका सगळी भायर मारलो म्हणजे तुमचें जर आयकना जाल्यार तुमी भायर मारता. असले हे सरकार कितें कितें करीत आसता आनी नालायकपणा म्हणजे लोकांक त्रास करता. SIRच्या नांवान व्हडलो स्कॅम व्हडलो घोटाळो जाल्लो आसा. लोकांक हिंदू मुस्लीम करून थंयी तुटातुटी केल्ली आसा. हिंदू मुस्लीम खरें म्हणून जाल्यार कायद्यांनी कितें आसा नांव वाडोवपाक जाता जो मेला तेजें काडपाक जाता पण नांवां घटोवपाक जायना. पण हे सरकार कसो आहा न्हू हेवटेन पुर्वे कडेन पश्चिम म्हणटा आनी पश्चिमे कडेन पूर्व म्हणटा असले सरकाराचें चला आनी हेका लागून खुबश्या लोकांनी आनी थोडे लोक न्ही प्रामाणीक वोटींग करता जांकां खरेंच अशें दिसता की आमी वोटींग आनी ते बाबडे वचून न्हू हैराण जाले
हैराण जाले आनी त्रास लोकांक जालो. जॉब म्हणजे जॉबाची लीव घेवन थंय वयचें पडलें, लायनीक रावचें पडलें, तो एक त्रास जालो. BLO आयकना त्या BLO हेंच्यांनी भायरूय मारले. जे आयकता पळय तेंचे चमचे कशे रावता पळय तांकां थंय दवरले. असले खुबशीं नाटकां थंय जालीं. पण हांव परत आनी परत एक शिटकावणी दिता, जर सत्यान काम केलां जायत BLO ती कॉपी काडून तुमी दवरा, झेरॉक्स कॉपी. कित्याक फाल्यां जर कोणें आरटीए मागले, हांवूय मागूंक शकता, आरटीए मागले जाल्यार तुमी फोंडान पडपाक नाका. तुमकां दाखोवंक जाता, हे पळय आमी हें केल्लें आसा आनी ही आमचे कडेन कॉपी आहा. उगडास दवरा. कित्याक मामलेदार आनी डेप्युटी कलेक्टर आपले हात झापडटलो आनी तो भितूरल्या भितूर आपूण सुशेगाद रावलो. हें काम कोणाचें? BLOचें. BLOनी पळोवनी, आमकां खबर ना BLOन कितें केलां तें अशें म्हणटले आनी तुमचेर बडी मारतले. हांव त्या BLOक परत परत सांगता, जें कितें रॉंग जाता जायत जाल्यार सरळ सरळ तुमी तुमची कॉपी काडून दवरा आनी बरे भशेन काम करा. तेजें नांव भायर मारपाचें तुमी करनाका. कायद्यान बर्थ सर्टिफिकेट हाडली, आधार कार्ड हाडलो, जे कितें आसा तें तुमकां लागले, तेजे आवय बायची मॅरेज सर्टिफिकेट, हे सर्टिफिकेट, ते सर्टिफिकेट सगळे नाका जाली भानगडी करता. तुमकां कित्याक पडला तें सगळें? तो भुरगो थंय शिकता का ना तें पळया, तेजी नांवां घाला. आमदाराच्या ऑफिसानसून येतकूच बरी चमचगिरी करून तुमी म्हणजे आमदार सगळ्यांक बाकीच्यांक भायर गेलो. साऱ्या नांवान तूं सांगता त्या प्रमाणे व्हडलो घोटाळे जाल्ले आसा. हेंकां हिंदू मुस्लीम करून झगडी करपाचे तर आसात. हेंकां आपल्याक जाय ती नांवां दवरपाची आहा आनी हेंकां नाका ती नांवां भायर मारपाची आहा. मागीर तो नांव परत घालता म्हणसर आनीक 6 म्हयने वयतले न्हू. 6 म्हयने कितें वर्सूय वयतलो. त्या म्हणसर उरलो तो. असली नाटकां म्हणजे हॅरेसमेंट सरकाराच्या नांवान पब्लिकाक ह्या सरकारान हॅरेसमेंट केल्लें आसा आनी हेंच्या आमदारांनी जाल्यार चड आनी चड